नमस्कार सर्व वीक्षकांक यू चॅनल प्रस्तुत कोचे सद्विचार कार्यक्रमाक स्वागत करते सर आईचे आमगेल हे संचिकेंतू आमगेलोट्टू अमिता पै हन्नी आसाची हन्नी वृत्तींतू इंजिनियर जावन आसली गिनीची एक दोन NGOs म्हळ्यार चलसीत आसाची हन्नी हे NGOसांतू कसन काम करताची कसन डेवलपमेंट केला आनी मुखार कसन करचे आसाची म्हण हांगेले निमगुया ताजेगिंत प्रथम जावन हांकां हे कार्यक्रमाक हांव स्वागत करता सर नमस्कार कार्यक्रम स्वागत करता सर सद्विचार सत्कार्य आमगेल जिवनाचे एक उद्देश जावको म्हणजे हे कार्यक्रमाचे आशयो तशींची तुम्ही चांग चांग काम करून घेन येता सची तुम्ही एक वृत्तींतू इंजिनियर जालकिनीची आदित्य बिर्ला एक ग्रुपांतू यंगेस्ट जनरल मॅनेजर म्हणून घेनू थंय काम केलेलं आसा त्या पुरा सोण घेनू NGOs चलसीत आसाची हाजे बद्दल पुरा उलोवचें आसाची ताजेकिंत फुडें तुमगेलें एक बाल्य काही जाल्लें आनी तुमगेलें एज्युकेशन कशें आशिल्लें ताजे बद्दल एक दोन उतर उलया नमस्कार सगळ्यांक फस्ट तुमकां ह्या कार्यक्रमा म्हाका आपयल्याक आनी ह्या सदावकाशाक मस्त थँक्स एक मुगेले फॅमिली आनी चायल्डहुडा विशय सांगता म्हळ्यार मुगेले आज डॉक्टर U सुंदरम पै म्हणून ही वॉज द फर्स्ट ॲलोपॅथिक डॉक्टर इन उडुपी ओके सो त्या टायमार मस्त डॉक्टर्स नाशिल्ली सो साधारण पुरा उडपी फॅमिलीसा दाखून तांगेल्या पेशंट्स येता आशिल्ली बट नॉट जस्ट डॉक्टर त्या वेळार उडपांत मस्त इन्स्टिट्यूशन्स डेव्हलप जाता आशिल्ली म्हळ्यार MGM आसो मणिपाल कॉर्पोरेशन बँक आनी पुरा सो आमगेल वेंकटरमण देवस्थान सो तांणी मस्त सकट इन्स्टिट्यूशन्सान तो मस्त कॉन्ट्रिब्युशन आशिल्लें ही वॉज चेअरमॅन ऑफ कॉर्पोरेशन बँक आनी MGM कॉलेजान सुरजातान मस्त कॉन्ट्रिब्युशन केलां आनी वेंकटरमण देवस्थान त्या वेळार ना आशिल्लें सो आमगेल फूल कम्युनिटी एक वोट्टू जावन एक जावका म्हूण एक मन करून त्या टू कम्प्लिशन तांकां मस्त कॉन्ट्रिब्युशन केलें त्या वेळार तांगेल एक व्हडलें एक हें आशिल्लें आशय आशिल्लें आमगेल्या कम्युनिटीचें आसता म्हणून सो मस्त तांगेल आमगेल वेंकटरमण देवस्थान तांगेल स्मारक मंडप म्हणून आशिल्लें सो आतां त्या पुरा म्हळ्यार रिनोवेशन बट मस्त काम केलेलें सो त्या पुरा आयकून आमकां त्या तसल फॅमिली तो मुगेल आय एम फॉर्च्युनेट टू बी बॉर्न Miguel Anu, he was MD, one of the first MDs, a doctor in cardiology in Udupi. So Tani nearly 40 years hanga service in Udupi Kelan. Miguel Amma was a housewife, Sandhya Pai Manu. Very Saumya Swabhavachi, Daiva Bhakti, Somar Disu Ananteshwara, Shenwar Disu Venkataraman Tashipura. मस्त एक आमके तुम्ही सांग या कार्यक्रमात सांगल्या म्हणजे तांगेल मस्त सद्विचार म्हळ्यार चांग कोरका तशी मिगेल दोग जण बहिण्यो मिगेल एक आमगेले ग्रोईंग अप इयर्सान तूं एक विचार सांगता म्हळ्यार वन इज आमकां मिगेल पेरेंट्स मस्त प्रिंसिपल्स तांकां आदर्श मस्त सो तांणी सांगची कसं म्हळ्यार तुमी कसनय जायाच डॉक्टर जायाच इंजिनियर जायाच इट इज मोर इम्पॉर्टंट टू बी अ गुड ह्युमन बीइंग एक तुमी चांग मनश जाल्यार विंगड कसनय जायाची म्हणून सो आनीक म्हळ्यार एक डिफरन्स म्हणून एक नाशिल्लें चेल्ली चलो म्हाका उडगास आसा आमकां एक खंय की एक वाडीक मुंजी चमकलेल कडेन एक कोण की बायल मेन्शन येवन मुगेल अम्मानीन गेलें तुमी कितली जाण चेडू मुगेल अम्मान सांगलें ताज जण तांणी ताज जण चेल्योच म्हणून एक तशी फुडें कालांत त्यापर आशिल्लें सो म्हाका तें कसं की एक विचित्र म्हूण दिसलें सो मुगेल अन्नाले वचून निमगेलें अन्ना तांणी अशी त्या म्हणटा सची म्हण सो मुगेल अन्नान एक मिनिट आलोचन करून सांगलें भोवशा तांकां दोग जाण चेल्ली मात तांकां एक चेल्ली जायची आशिल्ली तितकी ता देखून तशी म्हळ्यार सांगच्यान वरके कितलें आमकां मना बेजार जावचें ना म्हणून त्या टायमार आनमा कोरके आशिल्लें चेडू तशी सांगल्यार बेजार जाता आनी लिमिटेशन्स एक पोज करूनच जा चेल्लो आसा चेल्ली आसा कसने एक लिमिटेशन्स तुमी कसनय करूं येता म्हणून एक लिमिटेशन्स पोज करून सो त्या आसतना आमकां मस्त सपोर्ट आमी स्टडीजा वयर तांणी आमकां मस्त फोकस करेलें
सो मिगेले स्टडीज अंतु I was very focused on that. Schooling जातरी उड पास स्कूलिंग करतरी I went to MIT for engineering. Engineering जाली सताना मका Infosys Mangalore अंतु काम मेळ्ळें. I worked there for 5 years. And तांतु 2 वर्स हांव US अंत लॉस एंजलिस अंत सर्व केलें. वापस येतरी I thought I'll do my MBA. ISB mon Indian School of Business Hyderabad. It's a prestigious institution. थंय मिगेल MBA कोन्नु. I joined Aditya Birla, एक young leadership program म्हण तांगेल आशिल्लें. So तांगेल मस्त companies आसा Aditya Birla. So I was taken as part of the young leaders program and थंय working as a I joined as a DGM and I was very soon promoted to be the youngest general manager in then तुम कशें दिसलें कशें यंगेस्ट जनरल मॅनेजर म्हूण कळलें तेन्ना तुमकां कसो फील जालें? One, it was an achievement. It was a big achievement. And एक म्हळ्यार Aditya Birla is a very traditional company. Tantu, first of all, being the youngest and being a woman was a big help. And I had to handle people who were far more senior than me. And the engineering crowd nahi. It was very business crowd. So मस्त एक एक्सपीरियंस जाला, मस्त सक्सेस आय जाला. So खुशी जाली बट मस्त काम आय आशिल्लें. So एक very typical corporate life तशी. So but it was good, म्हळ्यार good experience. थंय कितले वर्स काम केलें तुमी? थंय हम एक 5 वर्स काम केलें. 3 कंपनीजांत काम केलें. एक सिमेंट अल्ट्राटेक म्हणून सिमेंट तांगेल कंपनी तो. आणि सेकंड Aditya Birla रिटेल म्हळ्यार मोर सुपरमार्केट्स आणि थर्ड मधुरा गार्मेंट्स विच इज इनटू ब्रँड्स ह्या पुरा पीटर इंग्लंड लुई फिलिप तशें. सो विंगविंगड कंपनीज अंतू विंगविंगड कॅपॅसिटीन आमकां जॉब आशिल्लें. ओके. ताजे नंतर तुम्ही 2014 अंतू एक सडन जावन गेले न्हू की कसं म्हण म्हाका गोत ना ताजे बद्दल निमगूच आसा. तुम्ही एक वन गुड स्टेप म्हण एक NGO स्टार्ट केलें. ते स्टार्ट करचें कारण कसं नातल्यार म्हळ्यार तुमकां एक लायक काम आशिल्लें तें काम सोडून घेवन तुमी NGO जावं एक ताजे ಒಟ್ಟುಚೆ तुमी NGO चलयता आशिल्लीं की तें कशी स्टार्ट जालें म्हणून ना तुमगेलें इन्स्पिरेशन कोण? ओके. एक्चुअली 2011 अंतू मिगेल अम्माक जोर हुशार ना जालें. सो तिक ALS म्हणून एक कंडिशन. सो तांतू यू लूज युअर मसल पवर प्रोग्रेसिवली. सो मस्त तांकां मस्त सफर जालें. सो I was very close to my mom. हांव यंगेस्ट सो त्या देखून हांव सान दाखून तांणी खंय वताच की तांगेल म्हाकशी वचचें. सो आनी कसले कश्ट आयल्यार ग्रेसफुली एक एदरुसीचें एक स्ट्रेंथ तांणी म्हाका दिलें. सो इवन थ्रू हर इलनेस शी वॉज व्हेरी ब्रेव बट मस्त सफर जालें. So time akka must 2011 antu she passed away गेल्ली. So I was feeling very there was a lot of thought म्हळ्यार एक मंथन म्हणटा to think about एक life and what you want to do. तशी पुरा 2 वर्स ह्या चलता आशिल्लें म्हगेल मायंडांत. So then finally I decided that at 50-60 वर्सां वचून what did I do with my life? कसं केलें म्हगेल जिवनांत म्हूण लेगचे बदला I want to do something now only म्हणून आलोचन केलें. So that is why I quit my job to do something differently. आणि सेकंड म्हळ्यार हांव तुमकां ऑलरेडी सांगलां म्हणके म्हगेल सर्वीस म्हळ्यार आमगेल फॅमिलींत आशिल्लें. म्हगेल आज्यान बिसायड्स हिज फॉर्मल रिस्पॉन्सिबिलिटीज कितली जाणां सायड केला म्हूण ना. सो टू सो मच सो दॅट वेन ही पास्ट अवे तांणी ह्या 1960s विशय तांणी गेले तेन्ना ऑल ऑफ उडुपी हॅड ऑब्जर्वड वॉलंटरी बंद बिकॉज ही हॅड हेल्प सो मेनी पीपल एज अ मार्क ऑफ रिस्पेक्ट टू हिम. तशी म्हगेल अन्न ही मस्त सद्विचार आमकां सांगचे आशिल्ले about service. You do well but दुसऱ्यांकय एक हेल्प कराची म्हणून सर्विसांत एक मस्त रवींद्रनाथ टागोरान सांगचे शेक. सो सर्विसांत मस्त एक जॉय आसा एक हें आसा. सो फॉलो इट म्हणून. सो इट वॉज नॉट दॅट हांव कसले करना आशिल्ली ड्युरींग दॅट कॉर्पोरेट करियर. आय यूज टू डू अ लॉट ऑफ थिंग्स बट ह्या डेडिकेटेड जावन हांव 2014 देखून सूर करया म्हूण लायकलें. आणि कसं करचें म्हगेलो एक्सपिरियन्स पुरा कॉर्पोरेटांत. आय डोंट नो एनीथिंग ह्या सोशल सेक्टरांत. सो हांव 6 months पुरा विंगड ऑर्गनायझेशन्सांत वॉलंटियर केलें इन बँगलोर. ऑर्फनेज, ब्लायंड स्कूल, रुरल एज्युकेशन ट्रस्ट विंगड कडेन मस्त कडेन
धा ऑर्गनायझेशन्सान जस्ट अ वॉलंटियर जस्ट टू सी हांव कसो करूं येता देन आय डिसायडेड तां खंयचे नाका मी हांव सूर करता मुगेले ओन एक कसं एक सूर करता म्हणून सो दॅट इज म्हळ्यार एक तेन्ना मुगेल डायरीन आय जस्ट रोट दीस इज इन द मेमरी ऑफ माय मदर म्हणून आय वॉन्ट टू हेल्प 1000 पीपल त्या वेळार 1000 वॉज लुकींग लायक अ व्हेरी बिग नंबर म्हळ्यार एक 1000 जणांक हेल्प करता म्हळ्यार इट्स अ बिग नंबर सो देन आय थॉट ओके एक हेज्जी घाल्यार घाल मुखार गेल्यार जालें सो दॅट इज वन गुड स्टेप स्टार्ट झालं yes one good step एक हेजी घालून we decide to go do some work ओके वन गुड स्टेप स्टार्ट जाताना तुमगेले इनिशियल स्टेज कशें आशिल्लें म्हळ्यार तांणी काम करतना कसन मुखार सून करता खंयच्यान तूं वचका तें कसन कशें जालें तें इनिशियल स्टेज कशें आशिल्लें इनिशियल स्टेज मस्त कष्ट जालें एक म्हळ्यार एक भंय करचें जातवा कसं करचें फेल जाल्यार तशी पुरा सो आनी म्हळ्यार कोणी सपोर्टाक मुखार येवनीची सो आनी म्हाका एक कसं एक डायरेक्शन म्हूण एक कसं येना आशिल्लें सो हांव मस्त आलोचन करता आशिल्लें कसं करचें कशें करचें म्हण पुरा म्हणून देन एक दीस आमगेले थंय बँगलोरान तो अपार्टमेंटा लागीं देर इज म्हापशी त्या कन्स्ट्रक्शन सायटा म्हापशी एक हॉट स्लम आशिल्लो सो थंय हांव प्रति दीस पळोवचें आशिल्लें एक सांचेरडू रोवन बसचें लीज आसा जिबुरशें तें आनी सम पोट्टा खावचें ना सगळो दीस थंय रोवन बसचें सो थंय दाखून आमी वी स्टार्टेड वन गुड स्टेप थंय त्या सायटार थोडे सकट काम सुरू करून we started कसने नहीं चला पूरा तुमगेल प्लानिंग या ता पूरा सोनो फर्स्ट एक एक्शन केल्यार कसने मागीर एक मिगेले दुड्ड घालून हांव सूर केलें कोणी सपोर्ट करना जाय हांव मिगेले दुड्ड घालून हांव सूर करता सो फ्रॉम देर वी हॅव स्टार्टेड एंड वी हॅव डन अ लॉट ऑफ प्रोजेक्ट्स एक्चुअली सो इट्स बीन आत्ता कशें आता actually we are primarily दोन्ही sectors education and healthcare we work in that we've done a lot of work म्हळ्यार in 10 years it's हम इमॅजिन करना नातील तितली काम केलां आमी सो इन एज्युकेशन आमी कसं करता म्हळ्यार एक आमगेले सरकारी शाळे म्हळ्यार गव्हर्नमेंट स्कूल्स tanto at least Udupi is slightly developed but Wingad districts Chikbalapur Nelmangla Hoskote Bangalore Kolar ani Tumkur thai pura it's very backward jalar ani ati sarkari shalek the students who go there are the unfortunately only the ones who cannot afford private schools ta samana jalari tangel education akasana so we have developed now close to 150 government schools उडपांत मस्त नाही मला डेव्हलप म्हळ्यार कशी तुम्ही डेव्हलप केल्या म्हणून गव्हर्नमेंट स्कूल्स आणि गव्हर्नमेंट दाखून तुमकां कसं हेल्प मेळलेलं की तशें डेव्हलप करतना so develop म्हळ्यार we look at two dimensions एक तां just basic infrastructure एक स्कूल आणतो तुमकां कसं जाय एक नीट classrooms or toilets or drinking water such things thanks na jalari we develop that nahi jalari sometimes it is remedial interventions academic english aso maths aso jo and third is skill development communication skills aso life skills career counseling so we do all of this and we it is not with the government support if the government was to develop those schools themselves tani kuriyat ashile जायनी देखून we have been this thing it's not that they don't try it's just that there are must gaps asachi so the gaps निमित्त चेरडू आना सफर जाऊनच so even मस्त hard NGOs and केला पशी आम्ही म्हळ्यार we've done 150 schools that it's not a small number it is it really benefits several thousand students so they should not suffer म्हणून आम्ही ते काम करता and also that school jana anek there are out of school children who don't go to school so mast Bangalore antu migrant workers slums dashpura so we operate one tent school tanto out of school children antu tanka hadche एक वरस ट्रेन करचे मागीर मेन स्ट्रीम
1 year इता कुछ मिळारी first they will not have any education till 2, 3, 5, even 7 years. तंक तुम्ही मेन स्ट्रीम स्कूल डायरेक्टली घाल्यारी 2 महिने भितर तांणी ड्रॉप आउट जाता. करेक्ट. सो वी ट्रेन देम फॉर 1 year बेसिक कॅस कोम कश करचें बसचें कशें क्लीन जावन येवचें कशें त्या थंय देखून सूर कोन्नू. You have to start there and then only you can go to teach them alphabet so numeracy as. त्या 1 वर्स ट्रेन केल्यारी then they go to mainstream schools मस्त जनता गेला कंटिन्यू करतात and we handhold them सांजे स्कूल जातारी आनी पुरो. So that way about 450 children we have transitioned into mainstream education. Atta amgel first आमी 2014 आसूर केलेल children atta almost 10th standard थोडे जन आयलींची त्या पडलेल्यार मस्त खुशी जाता because it is life changing for them. तांकांय तांगेल family it is very life changing the education and so that is our work in education. आणि तुमगेला ते NGO स्टार्ट करताना तुम्ही एकलीने स्टार्ट केलेलं ना कारण आता तुमगेला कितले जन हँड टू हँड तुमका एक हेल्प दिला आणि कसं मला कितले जन असायचे तुमगेला आणि तुमगेले बिगेस्ट प्रोजेक्ट खंयचे आहेत म्हणून आणि कष्टाचे प्रोजेक्ट खंयचे म्हणून. सो आता हांव सूर करताना हांव एकली आशिल्ली. आमगेल पीक टाइम आरी बिफोर कोविड वी हॅड 16 member team actually. So we आमगेल academic programs आनी चलता असताना now we are a 6 member team actually. So तांनी तुमगेल फ्रेंड्स की एके तुमका पळोवन तांनीच येता म्हणून आयले की तुमगेल फॅमिलीची कोणी असाची म्हणून तशें. Not friends and family. Day to day work करका जाल्यार खंयचे ऑर्गनायझेशन रन करका जाल्यार you have to hire a team. So I am get employees तशी. Though I don't treat them as employees, they are like my family. But they are you know employees of one good step. तशी volunteers आमका we have more than 200-300 volunteers in Bangalore. So तांनी mostly IT professionals. They come and do specific programs over the weekends आणि पुरा. Family I mean they are happy to have me do the work. Yes, but it's support from the back. Miguel Bamnala, he says you do what you want. Tashi. So and biggest project Amgel Malari that was in healthcare. We did it with the Shankara Hospital in Bangalore. So Tangel and their focus was community healthcare. So they wanted to take no child should go blind unnecessarily. So इतली सगळं आम्ही त्या गव्हर्नमेंट स्कूल्सांत काम करता देखून वी ट्राय टू कोलॅबरेट. इतली सगळं स्कूल्सांत कशी हाऊ डू वी स्क्रीन ईच आजची इतले डॉक्टर्स इतले ऑप्टोमेट्रिस्ट. So then we made a program, corporate volunteering, where first level of screening was done by the volunteers. That just the chart वाचून एक तांक दिसत की ना कोणा दिसना मागीर तांक डॉक्टराले वचचें. So तशी we that was a big आमी खंय खंय की चमकली यादगीर गुलबर्गा बेळगावी खंय विंगड खंयचे NGOs वचनाची थंय पुरा वचून आमी काम केलां. We screened more than 50,000 children. Then so it was a very big effort. And more than 300 children were given surgeries, so many were given spectacles. And then we extended that to seniors also. Malari preventable blindness through cataract. So we did cataract surgeries for more than 350 seniors. Tank malari it is independence. Losing your vision is losing your independence. So we tried to do that in Nelmangla, Chikballapur, Anipura. We extended that program to seniors. That was a very big project. आणि ताजे आमकां धैर्य येयलें आमी कोरी येता म्हणून. That was आमी एक 3-4 वर्स आसतना one good step was just 2 or 3 years old. कोरी येता म्हणून एक धैर्य येयलें. आणि most difficult म्हळ्यार when we during COVID आता आमी पूरा academic programs बंद. आणि all the projects आमी slums आशिल्ली खंय आशिल्ली थंय वचच्याक कोणीय भायर येवूं जायना. तांकां कसं livelihood ना. सो त्या वेळार आमी कसं करचें म्हणून इट वॉज व्हेरी डिफिकल्ट ऑल्सो बिकॉज त्या वेळार मी गेलचे 2-3 महिने. सो हांव विथ COVID struck when he was 3 months old. So I had started working
just 4 weeks after my delivery, because एक organization run करका म्हळ्यारी एक you can't take a break. करेक्ट. So ह्या 3 months आरे तान 3 months असताना कोविड आयलें. एक त्या वेळारी I thought I'll just give up. It was too difficult as new challenges of COVID plus new challenges as a mother. म्हाका धैर्य वर केना एक स्नेह त्या वेळार खंयची दिकान वचका म्हणच्या कळना आशिल्लें. But if I stop all those people who we were working with in the slums or in the villages, they are left without any support. My team are left without jobs. So then I thought, okay, I have to somehow continue. So first wave अंतु आमी गेल चेडा निद्दल हेल्तना काम करचें, रात्री बसून काम करचें आनी पुरा तशी पुरा चलता आशिल्ली. मिगेल टीम सकाळी फूड वचून त्या फार्मर जाल्या वचून वेजिटेबल्स घेवन कुक कोन फूड पॅकेट्स डिस्ट्रीब्यूट करचें, मायग्रंट वर्कर्स, मेडिकल एड, मास्क, सॅनिटायझर्स त्या पुरा, आनी तांकां जॉब ना. सो इवन बेसिक नीड्स हॅड टू बी टेकन केअर ऑफ. सो हांव काम केलां, मिगेले पयशे चड मिगेल टीमान काम केलां, आमकां मस्त कश्ट पावला जाल्यार इट वॉज नेसेसरी. सेकंड वेव भितर चिके स्टेबलायज जालें. देन वी दो द सेकंड वेव वॉज वेरी बॅड, वी वर वर्किंग विथ हॉस्पिटल्स. म्हळ्यार ऑक्सिजन जावं, देन बेड्स उणे आशिल्ली फॉर दीस थिंग, ऑक्सिजन ट्रिटमेंट, PPE किट्स तशी पुरा. वी सपोर्टेड डिफरंट हॉस्पिटल्स इन कर्नाटक. त्या एक 1.5 years आमकां इतली कश्ट जालां म्हळ्यार आय ऑलमोस्ट थॉट वन गुड स्टेप वूड स्टॉप म्हणून. बट समहाव वी एक्चुअली कंटिन्यूड द एफर्ट. ओके. आता तुम्ही त्यांची कोविड टायमार इतली पुरा केल्या आनी तुमगेलो वाटतो तुम्ही हायर करताची ताका मस्त खर्च जाता. तुमकां कशी फंड्स तुम्ही कशी अरेंज करताची म्हणून? ओके. फंडिंग इज द बिगेस्ट चॅलेंज फॉर NGOs. It is a full-time job for me. Ek almost anitantu for the organization you must be willing to do anything. Correct. You have to keep your ego aside. You have to go and ask people. You have to keep on this thing. So part of our funds are from individuals. Mast jan Miguel Infosys friends, MIT friends, ISB friends, Aditya Birla friends, Tashimono. We have a network. They'll always support. थोडेसे companies also have started supporting us. तशें आमी funds generate करता. But there is a lot of work. Funds are always short. But we try to do as much as we can possibly do, and people have been generous. एक आमी चांग काम करता आसा म्हळ्यार people do come forward to support. Genuine एक आस म्हळ्यार म्हळ्यार I have been surprised. थोडे जन मस्त दुड्ड आशिल्ले, मेजर फिलॅन्थ्रॉफी करतले आसाची, बट एट द सेम टायम देर आर पीपल हू अर्न वेरी लिटल, जाल्यार तांतू तांणी काणू दिताची, ह्या तुमी कोणाक यूज कराची म्हणून तशी. सो देन इट हॅज तांणी तितली हें करता आनी इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर मी. जेन्युइन कॉजेसा वचका आनी त्या वेस्ट बिलकुल जावं नजे म्हणून. So funding is always a challenge. We always keep asking. आमगेले यहाँ काम आसा, त्या काम आसा. We work with these children, ह्या children म्हणून. But ओके. कार्यक्रमात एक सान विराम घेऊया. विरामानंतर वापस आणि मुखारसूया. कार्यक्रमात एक सान विराम. विरामानंतर यू चॅनल प्रस्तुत करचे सद्विचार कार्यक्रमाक वापस स्वागत करतास. तुम्ही एक NGO स्टार्ट करचे असून मस्त स्ट्रीट चेडवांक एज्युकेशन मेळ्ळें, तांगेले एक टॅलंट की त्या भायर काडचे तुमकां एक हेल्प जाल्ले, तुमगेले निमित्त हेल्प जाल्ले, एक तांकां एक हेल्थ केअर की तुमगेले निमित्त एक मेळ्ळेलें आसा. सो मस्त फॅमिली सर्व जाल्लींची हांत म्हळ्यार तुमी त्या करना जालेले जाल्यार मस्त फॅमिलीज आनीक बॅकवर्ड आसता आशिल्ले तांगेले चेडूं विदाउट एनी एज्युकेशन, विदाउट एनी
पूण तशीच वेस्ट जावन आमगेले देशाचे एक आस्ती म्हणटाची त्या थंयक वत आशिल्ल्या ओके त्या तुमी पुरो थंय बॅकवर्ड गांवांत वचून घेवन पुरो फॅमिलीज बॅकवर्ड फॅमिलीज साका आपोवन हाड घेवन तुमी पुरो हें केलेलें आसा तशीच उडपींत तुमी म्हणलें एज्युकेशन हांगा जावका म्हणना तांकां चेडवांक पुरो ऑलमोस्ट प्राइवेट स्कूल्स पुरो मस्त आसाची पुरो म्हण सो उडपांत तुमी कसं पुरो काम करता आसाची ओके उडपांत एक्चुअली मिगेल काम सुरू जालेलें अराउंड दॅट कोविड टायम्स ओनली सो एंड इट स्टार्टेड इन अ व्हेरी म्हळ्यार चान्स वे हांव मिगेल चेडवाक चॅकअपाक घेवन गेलें तेन्ना दॅट ड्युरींग कोविड टायम्स अ लॉट ऑफ एक्सपेक्टींग मदर्स तांकां मस्त स्ट्रेस जालें समा न्यूट्रिशन ना मस्त ट्रॅवल करपा जालें कसलें समा जॉब ना सो मस्त तांगेल चेडूं वेर बॉर्न प्री टर्म म्हळ्यार टायमा पश फुडें जो दे वेर ऑल्सो नॉट नरिश्ड वेल सो विंगड प्रॉब्लम्स सो हांव मिगेल चेडवाक चॅकअप करच्या वेले तेन्ना थंय KMC टू डॉक्टर लेस्ली लुईस म्हणून ही वॉज अवर डॉक्टर I saw he told me about these patients. So then I thought I should do something, so we started our work in Udupi with neonatal care. Nearly that COVID time around 30-35 newborn children to provide them NICU care. It is life-saving NICU care. But those children will not survive. But the families and the Ayushman and kasne support national. So we started our work in Udupi by supporting these children. Then next we started working with Dr. A.V. Baliga Memorial Hospital. Surey Ramgel Tangel what collaboration was only Tani. They conduct many mental health camps community. Initially our support was only for medicines. Brahmavarantani Tangel Shankarpurant. Later on we planned various initiatives. Tangel what malari ek lay person counseling program sur kelan ani mast sakada mental health awareness programs pura sur kelan. सो आता मस्त प्रोग्राम आम्ही बाळिगा हॉस्पिटल आवट करता सर तशी एक तांगेल हाराडींत एक रुरल युनिट म्हणून आसा थंय आमी एक रेटिना लॅब म्हणून सेटअप केलें विथ डॉक्टर लावण्या राव दॅट वॉज अगेन आमगेल शंकरा एक्सपिरियन्सा बेज आनी आनी डॉक्टर लावण्या रावा गायडन्स आरी थंय रुरल पॉप्युलेशनाक आय केअर जावचें Around that time again KMC into we interacted with Dr. Vasudev Bhatt Tangel Division of Pediatric Hematology and Oncology. Tangel service is for children with cancer. So yeah, children with cancer to Ayushman thode sakad melta. But you know cancer treatment is very expensive. But anamaka to decide not to malari amgel child duddu na diku nami treatment dina malari. It is very sad. So tashi we started supporting the pediatric cancer at count na but more than 100 children we have in some way done support for pediatric cancer. Ani recently we have also started एक तुमगेल प्रोग्राम अंतु डॉक्टर रवींद्रनाथन बागायलींची सो तन एक एंडोसल्फान विक्टिम्स म्हणून सो फॉर देम तांगेल घरा लागींची फिजियोथेरपी युनिट्स म्हळ्यार तांगेले पेस्टिसाइड स्प्रे देखून तांकां मस्त न्यूरोमस्क्युलर इश्यूज जाल्यांची तांकां मस्त दूख आसता आनी पुरो सो तांकां सर्व करूंक फिजियोथेरपी युनिट हिरियडकांत एक जस्ट रिसेंटली ह्या डिसेंबरान सुरू केलां. Our effort is to do that in 11 places in Udupi district. So that it Kundapur, Baindur, Shirur, Tashipura. So Udupantu at mast काम चलता रहा mostly in healthcare. So Tashi. मस्त मस्त काम करता सची अशी मुखार सुन वचो म्हणून आमगेलो हे आशय तशीच तुम्ही एवी बाळिगा हॉस्पिटलाचे एक नाव काढलं तांगेले एक ऑटिझम सोसायटीचे एक NGO तुम्ही प्रेसिडेंट जाऊन घेणे काम करता सची ह्या ऑटिझम म्हळ्यार एक्चुअली म्हळ्यार ते एक डिसीज नाही मेंटल म्हळ्यार एक नर दौर्बल्य निमित्त येवचे म्हणून तुम्ही हाजे बद्दल कसं सांगता आणि तांतू कशी वर्क करता आसा तुम्ही. ओके Autism Society of Udupi ताजी तुम्ही rightly सांगिल म्हणजे the founding president was Dr. P.V. Bandari. So Simon D'Souza म्हणून एक सुरू केलं. Dr. Bandari was the medical expert and founding president. Autism is misunderstood because people think children with autism म्हळ्यार बुद्धिमान द्या.
तशें न्ही होय. तांगेल IQ पुरा नॉर्मल होय. आसता. इट्स जस्ट तांक सोशल स्किल्सां ट्रबल आसा, नर्व हें आसा आनी लर्निंग डिफिकल्टीज. सो थ्रू ऑटिझम सोसायटी आमगेले एफर्ट कसो म्हळ्यार टू सपोर्ट द पेरेंट्स हू आर म्हळ्यार तांकां एक ते शाप अशी जावचें ना होय, त्या correct. चेडून एंड टू गिव देम होप ह्या चेडवानय मस्त सकट कोरी येता म्हणून होय. हो त्या ऑन वन सायड आनी ऑन द मेडिकल सायड तांकां कशे थेरपीज जाय, स्पीच थेरपी, ऑक्युपेशनल थेरपी, फिजिओथेरपी, अदर लर्निंग थेरपी, तांतूं नवे नवे पुढे सकट येता आसता. सो हाऊ कॅन वी ब्रिंग दोज बेस्ट प्रॅक्टिसीस टू उडपी म्हूण येदोळटाय उडपीन तूं एक डेडिकेटेड एफर्ट फॉर ऑटिझम म्हूण नाशिल्लें टील 3 years ago. सो थ्रू ऑटिझम सोसायटी आमी तें करूं प्रयत्न करता सच. एंड एक म्हळ्यार ऑटिझम त्या चेडवांक एक इन्क्लुझिविटी म्हळ्यार आमगेल कम्युनिटीन तूं एक्सेप्ट जावका फर्स्ट तेन्नाची कसं न्ही बेटरमेंट जावची म्हणून वी डू अ लॉट ऑफ कम्युनिटी वर्क, कम्युनिटी अवेअरनेस ऑल्सो अबाउट ऑटिझम. It's initial stage for autism and Autism Society of Udupi. मस्त काम आनी तांतू करचे. कितले वर्स जाला तुम्ही स्टार्ट करून? त्या ऍक्च्युली सूर जाल्यान कोविड टायमान तू. इट्स बीन 4 years नाव बट 1 वर्स कसने काम करू जायनी. 2 years डॉक्टर भंडारी सर्व्ड एज अ प्रेसिडेंट. 1 year नाव आय एम डुईंग इट. सो तशी इट्स रोटेटिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी बिटवीन सिग्निफिकंट पीपल उडपीन तू. सो 3 वर्स दाखोवन इट्स स्टील वेरी यंग डेज फॉर द ऑर्गनायझेशन. मस्त सकट तांतू करू आसा. वी आर ट्रायंग टू बिल्ड अ डेडिकेटेड ऑटिझम सेंटर इन उडुपी. बिल्ड म्हळ्यार ब्रिंग ऑल द बेस्ट प्रॅक्टिसीस टुगेदर. कसे कसे थेरपीज जाय त्या पुरा म्हणून. सो दॅट इज अवर नेक्स्ट एफर्ट इन ऑटिझम सोसायटी ऑफ उडुपी. आता ऑटिझम सोसायटी तुमगे उडपांत मात्र आसूचे. आता तुम्ही विंगड प्लेसेस अंत पुराची एज्युकेशन चाइल्ड हेल्थ केअर पुरा केलेले आसा. थंय तुमकां हेंच्या ऑटिझमा बद्दल काम करचें आसा की सेंटर विंगड तशी कसं आसा की थंयचे जनाक हांगा हाण घेवन तुमी एक ताजे बद्दल म्हळ्यार आजिकाचे तुमकां ते ऑटिझमाचे चेडवांक थंय तुमी रेकॉग्नायज केलेले आशेश ना. म्हळ्यार तुमगेले मेन फोकस आशिल्ले एज्युकेशन आनी हेल्थ केअर म्हणून. सो नेक्स्ट कसं प्रोजेक्ट थंयचे चेडवांक आसा की थंयचे गांवा चेडवांक की तुमी खंय पुरा आनी काम करको म्हणून घेवन आसा ऑटिझमा बद्दल? So autism actually we amgel through one good step आमी special children not just autism. Okay. So तांगेल वटू थोडे सकट काम केलं. But आता आमगेल effort is the other way round. Bangalore आसो, मुंबई आसो, there is still a lot of effort that is happening around autism. So there is at least some attention थोडे कसं की प्रोग्रेस जाला. पेरेंट्स सपोर्ट ग्रुप्स आसाची तांणी लायक फंक्शन करता आसाची. आमगेले एफर्ट आता इवन थ्रू वन गुड स्टेप इज टू ब्रिंग थंय दाखोवन तांगेले एक्सपर्टीज तांगेले एक्सपर्ट्स पुरा टू उडुपी. आमगेले उडपाय त्या जावन आजता म्हणून. सो तशी आमगेल एफर्ट रादर दॅन आतां आमगेल विंगड कडेन आमी वचून ऑटिझम काम करचे बदला विंगड कडेन तांणी केलेलें काम गुड वर्क पुरा आमगेले उडपाय येवका म्हणून आमगेले एफर्ट तशी. म्हळ्यार आजकाल ಕೆಲವು म्हळ्यार बॅकवर्ड आशिल्ले एक हळ्ळीन तू जेव्हा असतात ना तांकां ऑटिझम म्हळ्यार कसं म्हणून गोतना तांकां म्हळ्यार अयो चेडू आनीक सान उलोवचें शिकता म्हळ्यार ಕೆಲವು चेडवांक हायपर एक्टिविटी आसता ऑटिझम आशिल्ले चेडवांक. सो तांणी एके कसं म्हणतात लेखताच की बुद्धिमान देच म्हणून घेन नातल्यार ना उलोवचें यान ताका हगूर हगूर शिकता म्हणून घेन लेखताची. सो तशी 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 म्हाका येतात तांणी. सो व्हड जाल्या नंतर तें तुमकां क्यूर करचें मस्त कश्ट आसतलें. सो तुम्ही तें अवेरनेस तांकां वरक हाडका म्हणून घेन तशी हांव निमगेलें म्हणून घेन म्हळ्यार आतां मस्त जनाक गोत्त आसना ना आत्तां ते अवेरनेस येता आसाची. सो तुमगेले अवेरनेस आतां हांगाची चेडवा मात्र. सो तुमी हें अवेरनेस विंगड प्लेसेसांत दिवको म्हणून घेन लेखिल्लें म्हणून घेन तशी. श्योर दॅट वी कॅन डू. म्हळ्यार मस्त काम आमी प्लॅन केलें ना एक्चुअली थ्रू वन गुड स्टेप. कशी तुमकां ते दोन्ही मेंटेन करचे कशी जाता आसा म्हणून वन गुड स्टेप अँड ऑटिझम सोसायटीचे कशी तुमी बॅलन्स करून वता आसाचे वर्क? नो सी एक्चुअली एक म्हळ्यार लायक यू रायटली सेड अर्ली इंटरवेंशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट ऑटिझमांत. इता म्हळ्यार द चायल्ड्स ब्रेन 2 to 5 years 0 to 5 years मॅक्सिमम डेव्हलपमेंट जावचें. त्या वेळार इफ वी डोंट इंटरवीन इट इज व्हेरी डिफिकल्ट मागीर मुखार वचून.
So through ASHA workers, Anganwadi workers, Tampura, it is possible to create that awareness, Ashipura. So that certainly we can do Malare through One Good Step. And the balance between One Good Step and Autism Society, they are different areas. So it requires different focus. So it's just a matter of saying koni that is also important, this is also important. So while majority of my must attention migel One Good Step avatta, but Autism Society to must support us from Udupi, from Baliga, from various quarters in Udupi. So that I am able to do some work through that organization as well. But asa tantu it is a challenge at it's very young organization, so must kaam koru asa. In the days to come, I hope more of Udupi will come forward to help us. Then only the organization can become a success. ओके दोन्हीची हंत काम कोरगेन तुमका बॅलन्स करचे कष्ट जावचे पुरो, बट त्या दोन्ही बॅलन्स कोरगेन तुम्ही मस्त काम करता असची जाल्यारीचे इतलं पुरा कोण आणि के तुमगेल मुखार सुन आता एक जस्ट एक 10 years जावन अशें पुरो तुमगेले वन गुड स्टेप एक NGO आणि ऑटिझम सोसायटी एक 3-4 years जावन अशें पुरो. नेक्स्ट तुमगेले गुरी कसाने आस म्हणगे निमका आणि कसान पुरा मुखार सुन कोरका म्हणगे आसाची. So आता actually आमगेल through One Good Step मस्त सकट projects चलता रसा. So over the years certainly 10 years is a long time. मलारी ह्या करच्यान तो it is not easy. मलार मस्त troubles असताची. एक मलारी you are constantly seeing suffering. So absorb korno to derive more and more. But the way I think about it is, all of these things, यहाँ पूरा numbers आणि पूरा हमने इतली जना help केला, that is not important. Correct. And it is important to just say, be very मलारी okay इतली काम जलारी मस्त सकट कोरच्या असं म्हणून आलोचन केलारी, then automatically you have new goals to guri to pursue. Particularly One Good Step antu actually like how the endosulfana sangal vishay udpantu, we want to make sure that Udupi is a model district for tankatli bag jalari, we have to come forward and support them. Tashichi, I mean, amgel work in pediatric cancer, tanto it will continue to help the children in many different ways. तशी आमगेल projects मतलब already एक 4-5 very high impact projects आसा, but as मिगेल मनान तानी के आसा यहाँ कोरका तुम्ही सांगला म्हणके not special children but differently abled म्हळ्यार तांकां locomotor issues आसा, handicaps आसचे पुरो, so तांकां एक livelihood programs म्हळ्यार तांकां कोणी ज्ञानाची jobs. So I am trying to next Miguel projects in One Good Step, I am trying to see if we can include that. Bangalore anto I am piloting that effort. Hanga mostly around healthcare and this thing. So I am trying to see if एक livelihood tanka kasane create opportunities create करू जातवन. आणि in schools also after time COVID time आरी आमगे close केलेले त्या academic programs we want to resume त्या पुरा communication skills आसो जो English skills आसो, so that are all that is very important. So next year आम तो आमी तंतु मस्त काम science चेडू अंक science सरकारी शाळेन त्या पुरा science labs create करनो ताजे around एक program computer literacy तांपुरा आमगेल plan आसा in Bangalore मुखारसोनो. आणि healthcare it is more and more communities म्हळ्यार the same programs जाल्यार आनी चड विंगड communities अंतू कशी करू जाता म्हणून we are making an effort. So plans मस्त आसा. We are going it म्हळ्यार आमगेले एक capacity आशिल तितले we are trying to actually develop the organization every year तशी. So this is and you get to म्हळ्यार एक म्हळ्यार आमकां each project has been a learning. So wingard experience आमकां मेळटा fieldaंत.
सो ह्या प्रोजेक्टान तू आम्ही सक्सेस जाल म्हळ्यार विंगडान तू सक्सीड जाता म्हूण कसं होय, गॅरंटी guarantee ना ना. होय. आणि आम्ही इतली काम केल्यार नाक ना ते उलयता होय, मस्त correct. जन आसाचे होय. सो यू हॅव टू कॉन्स्टंटली फेस होय. दॅट कसं म्हणता ना काय कवे कैलास कैलास, काम होय. एक करता. करतास का होय. आणि कोण कसं उरलेल्यार यू होय. हॅव टू सोडका, कीप एक ऑन कानान, होय. एक कानान आयकू का आणि कानान कीप ऑन डुईंग युअर वर्क करतास का म्हण तितलेंच तुम्ही आमगेले म्हणाल म्हणके चांग काम करताना मस्त अड्डी आतंक येता होय. सो एक कानान ऐकू का अनेक कानान सोडटा इतक म्हणाली चांग काम करताना केला जन पळोवचे जायना म्हळ्यार तांणी करनाची विंगड जन करू का सोणाची म्हणून सो तुमगेले मस्त मनान तू प्लॅन्स आसा प्रोजेक्ट्स करका म्हण घेन आसा त्या पूरा सक्सेस जावं म्हण घेन हांव निमगे देवाले मागून घेता आसा तशीच चेडूवा मात्र न्ही होड्डांक वे तुम्ही मस्त हेल्प केलेले आसा आय केअर बद्दल तुम्ही मस्त ऑपरेशन्स पुरा कंडक्ट करून घेवन पुरा केलेले आसा तशींच तुमगेलें आत्ताचें काम मुखारसून घेवन आनीक मस्त जावं म्हण घेवन म्हणताची आज तुम्ही हांग बसून येवन आमगे लट्टू बसून घेणे तुमगेल बद्दल एक चार उत्तर उरलेलं का मस्त धन्यवाद तशींच आमगेल वीक्षकांक कसं सांगचे कसला रे तुम्ही दोन उत्तर सांगवेत कसं सांगचे म्हळ्यार मिगेला पशी मस्त जन मालगड या पळोवच्या पुरोची एक विषय एक विचार सांगचे म्हळ्यार ह्या फुल एक्सपिरियन्सान तू एक मिगेल ह्या म्हळ्यार खंयच्याक भंय भिवून नज हांव फुडें मिगेल एक प्रोटेक्टेड एक्झिस्टन्स म्हळ्यार मिगेल घर मिगेल कॉलेज मिगेल ऑफिस मिगेल फ्रेंड्स तितलेंच आतां हांव खंय खंय पुरा वचून आयला तूं खंयचे सानसान गांवांत तूं स्लम्सांत तूं जुवेनायल होम्स म्हळ्यार क्रिमिनल्स टीनेज क्रिमिनल्स आवट काम केलां सो कसं न्ही एक भंय म्हण आसूं नज वॉट एवर इट इज म्हळ्यार तुमगेले एक यू मायट वॉन्ट टू स्टार्ट अ बेकरी एक कुकिंग सर्वीस सुरू करचें तुमकां मन आसचें पुरा एक हॉट बिझनेस करचें मन सुरू यू शूड बी ब्रेव तेन्ना कॉन्फिडंट आसका आनी नेवर गिव अप वन गुड स्टेप एट अ टायम एक हेजे मुखार घाल्यार खंय पुणी वचून पावताची म्हणून ओके मस्त खुशी जाल्ली तुमगेले उलोवन घेवन तुमगेले एक इतले बिझी शेड्युलांत आमगेलो आयलींचे येवन घेवन तुमगेले बद्दल तुमी कसं पुरा काम करता चांग चांग काम करता आसाची तशीच आमगेले एक कम्युनिटीचे म्हळ्यार एक GSB कम्युनिटीन तुमी एक इतलें काम करता म्हणून आमकां एक हेमी जाता आसा तशीच आयचे हे कार्यक्रम एक मुगसूचे समय जाल्ले मस्त धन्यवाद पळयल्लो आयचे आमगेले अमिता पै हांनी कसन पुरा काम करता आसाची म्हणून तांणी सांगिल्लें आसाची तशीच आयचे हे कार्यक्रम आयचे हे संचिके हांगा मुक्ताय करता आसा मुखारचे संचिकेन तो अनेक गेस्ट आवट वापस येता आसा थंय पसून पळया यू चॅनल नमस्कार